नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक my मोगाचो येवकार. हांव सुमिता कुंकळकार. गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया ताच्यो हेडलायन्स. फोंड्या पोटवेंचणूक उच्च न्यायालयान केली रद्द. वेंचणूक आयोगा सयत पोटवेंचणुकेच्या उमेदवारांक धपको. मतदानाच्या 16 वरां पयलीं उच्च न्यायालयाचो इतिहासीक निकाल. निमण्या वेळार फोंड्या पोटवेंचणूक रद्द जाल्ल्यान विरोधकांनी सरकाराचेर केले उतरांचे फार. जाल्यार खुद्द मुख्यमंत्री आनी प्रदेशाध्यक्ष म्हणटात न्यायालयाचो निकाल धक्को दिवपा सारको. भलायकी खात्याची बनावट एनओसी तयार केल्ल्या प्रकरणात लुथरांक मेळ्ळो सशर्त जामीन. 50,000 वैयक्तीक बॉन्डाचेर म्हापशा जिल्लो आनी सत्र न्यायालयान केली सुटका. जुवारी नगरातल्या स्क्रॅप यार्डात अचकीत पेटलो उजो. उज्यांतल्यान वयर सरपी दाट धुंवराक लागून लोकां मदीं पातळ्ळो भंय. 3 म्हयन्या आदींच ह्याच स्क्रॅप यार्डात असोच उजो लागिल्ल्यान सुरक्षेचो उप्रासला प्रस्न. माशें काणकोण जाल्ल्या भिरांकूळ अपघातात 27 वर्साच्या चलयेक आयलें आक्ताक मरण. चलयेच्या दुचाकी कारी नेटाचो धपको दिल्ल्यान जालो अपघात. आनी सांताक्रूजच्या 4 पिलर्स वाठारांत आशिल्ली खारफुटीची झाडां भौशीक बांदकाम खात्याच्या निष्काळजीपणाक लागून जाल्या नश्ट. थळाव्यांचो आरोप. आता पळोवयात खबरो विस्तारान. फोंड्या पोटवेंचणुकेच्या मतदानाक मोजकीच कांय वरां उरिल्लीं आसतना उच्च न्यायालयाच्या गोंय खंडपिठान फोंड्या पोटवेंचणुकूच रद्द केली. सध्या विधानसभेचो 5 वर्साचो कार्यकाळ सोंपपा खातीर 1 वर्साचो वेळ आशिल्ल्याचें नमूद करीत फोंड्याची पोटवेंचणूक रद्द करची हे खातीर याचिका दाखल केल्ली. ताचेर दोनूय वटेनचे युक्तिवाद आयकून घेतले उपरांत वेंचणूक रद्द करपाचो आदेश दिलो. बिरेस्तारा 9 एप्रिलाक फोंड्या पोटवेंचणुके खातीर मतदान जावपाचें आशिल्लें. सगळी यंत्रणा सज्ज जाल्ली. वेंचणुकेंत भाजपा वतीन रितेश नायक, काँग्रेस पक्षा वतीन केतन भाटीकार जाल्यार आप पक्षा वतीन गीतेश नायक हे उमेदवार रिंगणांत आशिल्ले. हे वेंचणुकेच्या फाटभुंयेर सगळ्या पक्षांनी फाटल्या कांय दिसांच्यान घाम गाळून प्रचार केल्लो. पोस्टल मतदान लेगीत जाल्लें. घराघरात प्रचार, बसका आनी जाहीर सभा वरवीं उमेदवारांनी प्रचार केल्लो. आप आनी भाजपाच्या उमेदवारांच्या प्रचारा खातीर केंद्रीय फुडारी लेगीत आयिल्ले. बिरेस्तारा वेंचणूक आशिल्ल्यान जिल्लोधिकाऱ्याच्या मार्गदर्शनाखाला मंगळारच्यान तयारेक सुरवात केल्ली. वेंचणुकेक लागपी सगळे सामान घेवन संबंदीत अधिकारी फोंड्या वाठारांतल्या वेगवेगळ्या बुथांचेर लेगीत पाविल्ले. मात वेंचणुकेक मोजकीच वरां आसतनाच उच्च न्यायालयाच्या गोंय खंडपिठान ही वेंचणूक रद्द केली. सध्या विधानसभेचो 5 वर्साचो कार्यकाळ सोंपपा खातीर 1 वर्साचो वेळ आशिल्ल्याचें नमूद करीत फोंड्याची पोटवेंचणूक रद्द करची हे खातीर याचिका दाखल केल्ली. ताचेर दोनूय वटेनचे युक्तिवाद आयकून घेतले उपरांत वेंचणूक रद्द करपाचो आदेश दिलो. न्यायालयाच्या ह्या निर्णयाक लागून आतां उमेदवारांक धपको बसला. पिटिशनां जी फायल जाल्ली 2 ही हांचेर ग्रावंड कितें आशिल्लो की जर आतां इलेक्शन जाली ताचे उपरांत जो नवो MLA जातलो ताका 1 वर्सा परस कमी टेन्युअर मेळटलो एज एन MLA. आनी एक रिप्रेजेंटेशन ऑफ पिपल एक्टाचें एक सेक्शन आसा, सेक्शन 151A. त्या बेजिसाचेर पिटिशनराचें म्हणणें आशिल्लें की ताका 1 वर्स मेळना हाज्या कारणान इलेक्शन कमिशन इलेक्शन घेवंक शकना अशें तांचें म्हणणें आशिल्लें. आनी ते एक बॉम्बे हायकोर्टाचो नागपूर बेंचाचो जजमेंट आसा त्या केसीचेर रिलायन्स करून ते म्हणटाले की हें इलेक्शन कॅन्सल कर. सो हायकोर्टान तांचें म्हणणें मान्य केलें आनी ती इलेक्शनां कॅन्सल केलें ऑन the ground that नवो इलेक्ट जाल्लो MLA 1 वर्सा परस कमी टर्म मेळटा ह्या ग्रावंडाचेरूच तें इलेक्शन नोटिफिकेशन कॅन्सल केलां. इलेक्शन कमिशनान फोर्सफुली स्टे मागिल्ली पण कोर्टान तांकां स्टे दिवना. कोर्टान म्हणलें की आमी ऑलरेडी डेक्लरेशन दिलां की ही इलेक्शनां आनी इलेक्शन नोटिफिकेशन हें इलिगल आसा म्हणून. आनी त्या बेजिसाचेर आमी आतां हें फायंडींग आमी दिलें आसतना आमी ती इलेक्शनां जावपाक दिवं शकना आनी ताका लागून तो स्टे सुद्दां कोर्टान रिफ्यूज केलो. Stay, we had asked for the stay because we are appearing for ECI. So we had asked for stay of the impugned order for a period of 2 weeks, which is also rejected by the court. Thank you. So election आनी जावचें ना म्हणटा तुमी फोंड्या? Election indefinitely. फाल्यांचें इलेक्शन आतां केल्लें तें नोटिफिकेशन कॅन्सल केलां. कॅन्सल केलां. सो आनी इलेक्शन जावचें ना because by this order now ECI will have to go through by this order न्हय. Only because of section 151? Yes, 151 हे ते म्हणटात की की पिरियड लेस आसा म्हणून ताका लागून इलेक्शन घेवप सारकें न्हय, ताका लागून तेंच्यांनी ते इम्प्यून नोटिफिकेशन कॅन्सल केलें. सो पिरियड 10 म्हयने वयर आसा, कितें कितलो आसता? ना, इनफॅक्ट फ्रॉम the आमचे आर्ग्युमेंट्स आसले की from the date of vacancy, that is from the October, जेन्ना ex MLA MLA भायर पडलो पळय थंयच्यातल्यान 13 म्हयने 14 म्हयने आसा. But then they have not consider that, or they have said that the from the date of counting, that is the election new member पळय अपॉयंट जातलो थंयच्यातल्यान एक वर्स आसपाक जाय अशें तेंचें. So we'll go through the order and then we'll let you. See, I am just going to the lawyer to study, understand the whole scenario. On the face of it, I can only say that this is an absolute conspiracy of the BJP and the Congress party to get this election cancelled. One of the reasons I would say that, why the Congress, who was an interested party and who was contesting the election, did not intervene and press for the election to go ahead. Okay, so तेंच्यांनी हें केलां म्हणटा तुमी काँग्रेसीन आनी बीजेपीन मुद्दम? But 100%. why BJP will do this? Because they are going to lose. That's why. The fear was that. But they have bought so many leaders from central. So what? For them it is a big natak, no? They have to show, no, So that it we are was not just in a it. drama from BJP side. We are not in it. आनी काँग्रेसीचें कितें म्हणटा तुमी, काँग्रेसीन कित्याक हें करूंक ना म्हणटा तुमी? Congress is supposed to be setting with the, whatever the BJP wants. So Congress is sitting with BJP. But court verdict आयला. Everybody talks this. Tell me, my question is simple. I have intervened. My party has not contested. Yet I have intervened to see that the election process goes on. Why is the Congress not affected? What does the government say on this matter? So silent. फोंड्या पोटवेंचणूक रद्द जाल्ल्यान गोमंतकाचे संपादक संचालक राजू नायक हांणी प्रतिक्रिया दिल्या, ती आयकात. एक संपादक म्हणून आनी लोकशाहीचो एक निरिक्षक म्हणून हांव ह्या निर्णयाचेर खर टिका करता. इतल्या खातीर जेन्ना हायकोर्टा मुखार हो जेन्ना इशू सगळ्यान पयलीं आयलो, म्हजे कोतान ताबडतोब 2 दिसां भितर ह्या प्रश्नाचेर निर्णय जावपा जाय आशिल्लो. कारण सगळी यंत्रणा वापरल्या, खर्च जाला, उमेदवाराक खर्च आसता आनी तो इतलो खर्च जातकीर अक्षरशः फाल्यां कावंटींग, फाल्यां वोटींग, तेन्ना तुमी आज इलेक्शन रद्द करतात. हो निर्णय चुकीचो आनी म्हाका दिसता लोकांक खूब त्रासदायक ठरपी, लोकांक खर्चाक घालपी, सरकाराक खर्चाक घालपी असो हो निर्णय. नंबर 1. नंबर 2, हांव गव्हर्मेंटाचेर टिका करून दिसता म्हाका, कारण गव्हर्मेंटान सामकी अशी एक एक दाखयली पळय करपी एक भुमिका घेतली. गव्हर्मेंटान एक सुस्पश्ट भुमिका घेवन लोकां मुखार येवपाक जाय आशिल्लें, तांकां इलेक्शन जाय काय इलेक्शन नाका. कारण सरकाराक भंय दिसलो काय कितें हे इलेक्शनाक सामकार वचपाक. सरकारान सगळी यंत्रणा लाबयली, सगळे लोक हाडले, इलेक्शनाक येदे व्हडलो सामको लवाजमो उबो केलो, पूण सरकाराक भितरल्यान एक भंय दिसतालो काय कितें इलेक्शनाक सामकार वचपाक. अशे तरेची भुमिका, कायदेशीर भुमिका सरकारान घेतल्या म्हणून सरकाराची टिका. आनी आनीक एक गजाल आसा, लोकप्रतिनिधी कायद्यान जरी म्हणिल्लें आसलें की खंयची पोटवेंचणूक 1 वर्सा भितर, म्हणजे 1 वर्सान जर सार्वत्रीक वेंचणुको जावपाच्यो आसल्यो आनी जर ताजे जर पयलीं जर अशे तरेची पोटनिवडणूक घेवची पडटा जाल्यार ती घेवची न्हय अशें जरी आमच्या नेमान म्हणिल्लें आसलें तरी तरी हो जो पळय कितें कायदो, हो जो पळय कितें नियम आसा तो सारको वाचून पळोवपाची गरज आसा. पोटवेंचणूक रद्द जाल्ल्यान हे वेंचणुके खातीर खर्च केल्ले पयशे सगळे उदकांत गेले. होच निवाडो उच्च न्यायालयान 2 दीस पयलीं दिल्लो जाल्यार टॅक्स पेयरांचे पयशांची नाशाडी जावची नाशिल्ली. आतां फोंडेकारांचो पात्राव कोण हें सध्या 2027च्या विधानसभा वेंचणुके मेरेन स्थगीत जाला. फोंडेकार आपलो आमदार वेंचून हाडपा खातीर तशेंच उमेदवार किल्लो लडोवपा खातीर धोपराक बाशींग बांदून तयार आशिल्ले. मात आतां उच्च न्यायालयान वेंचणूक रद्द केल्ल्यान सगळ्यांच्योच फुगोट्यो शेळायल्यो. Bureau report, Gomantak TV. फोंड्या पोटवेंचणूक अचकीत रद्द केल्ल्यान पोटवेंचणुके खातीर धोपराक बाशींग बांदून तयार आशिल्ल्या उमेदवारांक धपको बसला. निमण्या वेळार पोटवेंचणूक रद्द केल्ल्यान विरोधकांनी सरकाराक सोलून काडलो, जाल्यार उच्च न्यायालयान दिल्लो निकाल हो धक्को दिवपी आसा. निदान न्यायालयान 24 वरांची तरी मुजत दिवची आशिल्ल्याचें मुख्यमंत्र्यान सांगलें. फोंड्या पोटवेंचणुके खातीर भाजपा वतीन रितेश नायक, काँग्रेसी वतीन केतन भाटीकर आनी आप पक्षा वतीन गितेश नायक रिंगणांत देंविल्ले. तांच्यांनी फाटल्या 15 दिसांच्या नेटान प्रचार लेगीत केल्लो. मात पोटवेंचणुकेक फकत 16 वरां उरिल्लीं आसतनाच उच्च न्यायालयान ही पोटवेंचणूक रद्द केली. वेंचणूक रद्द जाल्ल्यान सध्या राजकीय वातावरण बरेंच तापलां. निमण्या वेळार वेंचणूक रद्द जाल्ल्यान विरोधकांनी ह्या निर्णयाचेर खर टिका केली. पोटवेंचणूक रद्द करपाचो उच्च न्यायालयान दिल्ल्या निकालाक आपूण आदारपूर्वक सहमत ना. उच्च न्यायालयान लढो दिवपी उमेदवारांक नोटीस धाडून तांची बाजू आयकूंक जाय आशिल्ली, अशें आमदार कार्लुस फेरेरान सांगलें. जाल्यार हो निकाल पूर्वनियोजीत आशिल्ल्याचें आमदार विजय सरदेसायान सांगलें. ह्या प्रकरणा फाटलीं कारणां संबंदितांक खबर आशिल्ल्यान जनता स्वता निकश काडटली, अशें विजयाचें म्हणणें. On the main section, it is the duty, and anybody can go to the court and say, hold the by-election within 6 months. The proviso, according to me, is an enabling power which says that you may not hold, you may not hold, please this, understand this. It's not you shall not hold. You may not hold, it shall not apply if the remainder of the term of a member in relation to the vacancy is less than one year. So you can't go to the court and say that remainder of the term is less than one year and therefore there is a mandate not to hold the election. Please understand this. The words are not Election Commission or the central government shall not hold, these are not the words. So therefore, I am in respectful disagreement with the two judgments of the Bombay High Court on which they were relying. I want and I believed that even if two judgments are shown, another division bench has the prerogative to accept, which it seems to have done in this case, or after hearing arguments, it may differ and may say we don't agree with this reasoning and therefore we are constrained to refer to a larger bench. This was the option. फोंडेचें इलेक्शन कॅन्सल जावप लास्ट मिनटाक हें जनतेक शॉक आयिल्लो आहा. कोर्टान कितें केलां? Court has only upheld the position of the law, has upheld the law. So कोर्टांतल्यान फकत दाखयला कायदो कितें तो. आनी जे हे प्रोसिडिंग्स पळयताले कोर्टान कशी चल्ल्या ती, ताका सगळ्यांक खबर आशिल्लें हें जावपाचें आहा म्हणून. पूण हो जो सर्जिकल स्ट्रायक जाला फोंडेचे बाय इलेक्शनाचेर, हो सर्जिकल स्ट्रायक कोणें केला हो सगळ्यांक खबर आहा. आनी गोंयचे जनतेक आतां जाय तसलीं कॉन्क्लुजनां काडपाक स्वातंत्र्य आसा, कित्याक आतां दिल्लें आहा तुमकां, तुमी तांकां तोंड दिलें आतां उलोवपाक, जायते उलोवं येता. म्हजे कोतान एकूच अशें आहा की इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडिया येदी व्हडली बॉडी, जे बॉडीक कळपाक जाय आशिल्लें की बाब रवी नायक ऑक्टोबरान भायर पडला, नवो जो मनीस येता ताका एक वर्स मिनिमम आसपाक जाय. हो सिंपल पोजिशन ऑफ लॉ हें येदें व्हडलें इलेक्शन कमिशनाक कळ्ळें ना. गव्हर्मेंट स्टाफ रिएलोकेट करचो पडटा, गव्हर्मेंट प्रॉपर्टीज तुका बंद करचे पडटा, मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट लावचो पडटा, डिवेलपमेंट थांबता. सो हें सगळें फक्त एका वर्साच्या टर्माक जावचें न्ही म्हणून हो कायदो आशिल्लो. So in that sense, if you see, that was not applicable to Ponda. हें सगळें जाल्लें, everything had been completed. 24 तास सुद्दां उरूंक नाशिल्ले फाल्यांचें इलेक्शन जावपाक. So it is very sad to see that इतलो सगळो खर्च जावन, इतलो सगळो एफर्ट घालून फाल्यां फोंडेकारांक तांचो हक्क हें करपाक मेळचो ना. सो आमी आज चीफ इलेक्ट्रल ऑफिसराक एक मेमोरेंडम दिल्लो आसा, स्ट्रांगली डिमांडींग की तांणी इलेक्शन कमिशनाक सांगून आयचे आयज जाता जाल्यार, because there are ways to appeal to the Supreme Court even with a verbal appeal. आनी रातचे सुद्दां जाणा तुमी, सुप्रीम कोर्ट दारां उगडचे अशी जर केस आसता तेन्ना. So we have appeal to them strongly to take this action. तांणी कितें सांगता तें तुमीच तांकां विचारचें, what updates they have got from the Election Commission. मजगतीं, फोंड्या पोटवेंचणूक रद्द जाल्ल्यान मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत आनी प्रदेशाध्यक्ष दामू नायक हांच्यांनी प्रतिक्रिया दिल्या. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी ह्या निर्णयाक धक्कोदायक अशें म्हटलां. न्यायालयान उण्यांत उणें 24 वरां दिवपाक जाय आशिल्ली. वेंचणूक आयोगा कडल्यान अजून कसलीच अधिकृत सुचोवणी येवंक ना, अशें मुख्यमंत्र्यान सांगलें. कोर्टाचो निर्णय आमकां एकदम शॉकिंग आसा. स्टील नाव इलेक्शन कमिशनाचें नोटिफिकेशन अजुनूय कांय दिवंक ना. आमी तेजीच खरें म्हणजे वाट पळयताले की इलेक्शन कमिशनाचेर कितें करता काय म्हणून. We are in touch with our central leadership, ज्यांच्या कडेन आमी उलयल्या. त्या खातीर let us सी की खरें म्हणजे इलेक्शन कमिशनच्या आमी रिव्यू घेतलो पूर्णता. कोर्टान आशिल्लें ताका सगळें विचारलें, 24 वरां तरी निदान हायकोर्टात दिवपाक जाय आशिल्ली. स्टे जो मागयिल्लो इलेक्शन कमिशनान तो दिवपाक जाय आशिल्लो. पण ज्या पद्दतीत तांच्यांनी दिवंक ना आनी फाटले 3 दीस ही ड्रॅग करीत येयल्या. हांव तेजेर म्हाका उलोवपाचें ना, बट एटलिस्ट 3 दीस हेका लागले. खंय तरी निर्णय पयलीं घेतलो जाल्यार गोश्ट वेगळी आशिल्ली, बट जो हायकोर्टात जो कितें निर्णय दिला तो मान्य करून इलेक्शन कमिशन कितें नोटिफिकेशन काडटा ताच्या कडेन आमी वाट पळयत आसा. 23 तारखेच्या दिवसापासून भारतीय जनता पार्टीचो उमेदवार रितेश नायक हाणें फॉर्म भरलें आनी तो आज पर्यंत आमचो काल पर्यंत 5 पर्यंत जो प्रचार जो आशिल्लो तो प्रचार सामको तेंगशेर पाविल्लो सामको आनी इल्ले इल्ले करून आमचो ग्राफ जो आसा तो वाडत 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 आमचो इतले पर्यंत पावलो की ते सभेच्या एक दिसा पयलींची सांगता महाराष्ट्राचे मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस तेय आयले आनी तांणीय जनतेक हांगा फोंडेच्या नागरिकांक संबोधीत करून आनी इल्लें आमकां बळगें दिवन ते गेले आनी कोणाकच म्हणजे कांयच कल्पना आसना. कोर्टान मॅटर चलतालो पण तरी आसतना आर्ग्युमेंट्स हाजे पयलीं जाल्ले 3 दिसां पयलीं आनी ताजे नंतर आयज हो निर्णय आयलो अचानक आनी खरें म्हळ्यार सगळें हो शॉकिंग. एक कायद्याचेर आमी कांय उलोवंक शकना, कोर्टाचेर आमी कांय उलोवंक शकना, पण जें जालां तें खरें म्हटल्यार शॉकिंग आनी दुर्दैवी आसा. Bureau report, Gomantak TV. Mapusa जिल्लो आनी सत्र न्यायालयान लुथरा भावांक दिलासो दिलो. बर्च बाय रोमियो लेन क्लबा खातीर भलायकी खात्याची बनावट एनओसी तयार केल्ल्या प्रकरणांत त्या दोगांचोय सशर्त जामीन मंजूर केला. दरेकी 50,000 रुपयांच्या वैयक्तीक बॉन्डाचेर तांची सुटका केली. वट्ट 3.5 म्हयन्या उपरांत आतां लुथरा भावांचो कस्टडींतल्यान भायर सरपाचो मार्ग मेकळो जालो. 6 डिसेंबर 2025 ह्या दिसा हडफडेच्या बर्च बाय रोमियो लेन क्लबाक उजो लागून 25 जाणांक दुर्दैवी मरण आयिल्लें. ताचे उपरांत क्लबाचे धनी सौरभ आनी गौरव लुथराक पुलिसांनी अटक केल्ले. ह्या प्रकरणांतल्यान तांची सुटका जावची म्हूण तांच्यांनी जायते फावटी न्यायालयांत जामिना खातीर अर्ज केल्ले, मात न्यायालयान तांचे अर्ज न्हयकारिल्ले. ताचे उपरांत 1 एप्रिलाक ह्या प्रकरणा विशीं म्हापशेच्या न्यायालयांत सुनावणी जाली. तेन्ना उजो लागिल्ल्या प्रकरणांत तांकां न्यायालयान जामीन दिल्लो. मात क्लबा खातीर भलायकी खात्याची बनावट एनओसी तयार केल्ले प्रकरणांत लुथरा भाव म्हापशा पुलिसांच्या कस्टडींत आशिल्ले. बुधवारा दोगूय लुथरा भावांक म्हापशेच्या जिल्लो आनी सत्र न्यायालयांत हाजीर केले. न्यायालयान त्या दोगांकूय दिलासो दिला. बनावट एनओसी प्रकरणांत त्या दोगांयचोय सशर्त जामीन मंजूर जालो. दरेकी 50,000 रुपयांच्या वैयक्तीक बॉन्डाचेर तांची सुटका जाली. वट्ट 3.5 म्हयन्या उपरांत आतां लुथरा भावांचो कस्टडींतल्यान भायर सरपाचो मार्ग मेकळो जाला. The Honorable JMFC has granted bail subject to regular conditions of 1 lakh personal bond and surety of 50,000 each and the usual conditions. And I think there is a condition to report for 5 days. The judgment is not out. The Honorable Judge has just pronounced the order. Earlier they were granted bail in both also. Yes, on 1st of April they were granted bail by the subject. Bureau report, Gomantak TV. Zuari नगरातल्या स्क्रॅप यार्डात बुधवारा व्हड उजो लागिल्ल्यान उज्यांतल्यान वयर सरपी दाट धुंवराक लागून नागरिकां मदीं भंयाचें वातावरण निर्माण जालें. उज्याचें कारण अजून स्पश्ट जावंक ना, पूण उजो पालपी दळाच्या पंगडांनी रोखडेच घडणूक थळार धांव घेत उजो नियंत्रणांत हाडपाचो यत्न केलो. उल्लेखनीय म्हळ्यार 3 म्हयन्यां आदींच ह्याच स्क्रॅप यार्डात असोच उजो लागिल्ल्यान आतां सुरक्षेच्या उपायांचेर प्रस्न उप्रासल्यात. पळयात. 14:30 आमकां कॉल येयले की स्क्रॅप यार्ड कॉट फायर. आतां आमी हांगा पळयता जाल्यार ऑलरेडी एक स्क्रॅपाक यार्ड लागला. कंटिन्युअस ते 4-5 स्क्रॅप यार्ड आहा हांगा, कंटिन्युअस स्क्रॅप यार्ड आहा. सो आमी हांगा पळयता जाल्यार फूल ते स्क्रॅप यार्ड कंप्लिटली हें लागला. तेतून थर्मोकॉल आसले, वायर्स आसले, केबल्स आसले, प्लास्टीक आसले. सो एट अ टायम आतां आमचे 4 फायर टेंडर येयले आनी ऑन the सगळे 4 फायर टेंडर हे आहा. तरी कंट्रोल करपाक तुमकां खूब त्रास जालो हांगासर. हय, येवपाकूच पयलीं आमकां त्रास जालो. येवपाक ट्राफीक जाम आहा, रस्त्याचें काम आहा, तरी आमी तरी येयले आमी. त्याच्या पयलींच हांगा लास्ट 6 म्हयन्या भितर 2 फावटी हांगा लागला स्क्रॅपाक उजो. कितें जालें आतां? ना काय खबर ना, आतां आमी जेवपाक गेले तेन्ना उदक लागलें. कितें कितें स्टोर करताले हांगा तुमी? हय, प्लास्टीक आसलें, प्लास्टीक आनी लोखंड एवढें. स्क्रॅप यार्ड कशें? हय, स्क्रॅप. कितें लागलो, कितें लागलो तो कळोंक ना उजो कसो? हय, तसो कळ्ळें. हम लोग आग लगने के बाद आया. हम लोग को थोड़ा ऐसा दिखने लगा कि हम लोग पानी भर रहा था, टैंकर भर रहा था, तभी पानी इधर आग लगा बोल के हम लोग इधर भाग के आया. हम लोग सिलेंडर सिलेंडर सब बाहर निकाला, मेन मेन सिलेंडर है गैस का, तो बाहर निकला। बाहर निकालने के बाद ना फायर ब्रिगेड का गाड़ी आया, लास्ट में पूरा आग लगा था। फायर ब्रिगेड का गाड़ी आने के बाद वो पानी मार रहा है। हम लोग का हमारा अपना ट्रैक्टर लेके आके पानी उसमें ट्रांसफर किया, ट्रांसफर करके हम लोग पानी मार रहा है, इतना तो हो गया। क्या है, क्या था, किसको आग लगा? पहले तो आग लग गया था, हम लोग पूरा आधा से जल गया। माशें काणकोण वाठारांत कार आनी दुचाकी मदीं जाल्ल्या भिरांकूळ अपघातात 27 वर्साच्या चलयेक जाग्यारूच मरण आयलें। सुचिता बांदेकर अशें मरण आयिल्ल्या चलयेचें नांव। सुचिता हाच्या दुचाकीक कर्नाटका नोंदणी आशिल्ल्या कारीन नेटाचो धपको दिल्ल्यान अपघात जालो। देळे काणकोणच्या श्री मल्लिकार्जुन महाविद्यालयांत सुचिता ही कोंकणी विशय शिकयताली अशें कळटा। दापट माशा हो जागो, ह्या जाग्यार भिरांकूळ एक्सिडेंट जालो। ह्या एक्सिडेंटाक सुचित्रा बांदेकर हें शेळचें चली जेचें वय जावन आसा 26 ते 27, हें मल्लिकार्जून कॉलेजीक एज ए टिचर म्हूण शिकयतालें। तें शेळी सावन काणकोण वयतालें जाल्यार वास्को एअरपोर्टार सावन कारवार वचपाची एक 4 व्हिलर गाडी येताली। तांणी म्हाका दिसता ओवरटेक करतालो काय कितें करतालो हें म्हाका खबर ना, पूण लोक सांगता भशेन तांणी ऑन the spot तेजे आंगार वयली मारली आनी ते ऑन the spot जाग्यार तें चली गेलें। ह्या जाग्यार ते घरची तेंची परिस्थिती अत्यंत बिकट आसा अशी लोक सांगताले। लोक अक्षरशः हळहळ व्यक्त करताले। एक तरणाटी जी 26 ते 27 वर्साच्या चलयेचो माश्यां दापट हांगा जीव वचप आनी ह्या जाग्यार एक्सिडेंट पर्पज जावप ही एक मोठी शोकांतिका आसा। गोमंतक टीम खातीर सोयरू कुमार। सांताक्रूजच्या 4 पिलर्स वाठारांत आशिल्ली खारफुटीची कांय झाडां नश्ट जाल्यात, जाल्यार कांय नश्ट जावपाच्या वाटेर आसात। हाका लागून थंयच्या थळाव्यांनी गंभीर हुस्को उक्तायला। वाठारांत नव्यान बांदिल्ल्या कलवटाक लागून सैमीक उदकाची वाट आडकून उरल्या, ताका लागून ही स्थिती निर्माण जाल्या। तशेंच भौशीक बांदकाम खात्याच्या निश्काळजीपणाक लागून खारफुटीची झाडां नश्ट जावपाक लागल्यात अशे आरोप थळाव्यांनी केल्यात। सुनामी आनी भुंयकांप सारकिल्ल्या सैमीक आपत्तीत गोंयाक वाटोवपी खारफुटीचें अस्तित्व सध्या धोक्यांत आयलां। ह्या वाठारांत नव्यान बांदिल्ल्या कलवटा लागून सैमीक उदकाची वाट आडकून उरल्या, ताका लागून ही स्थिती निर्माण जाल्या। तशेंच भौशीक बांदकाम खात्याच्या निश्काळजीपणा लागून खारफुटीचीं झाडां नश्ट जावपाक लागल्यात। हे फाटभुंयेर संबंदिता आड पुलीस स्टेशनांत कागाळ दाखल करतले अशी शिटकावणी थळाव्यांनी दिला। मजगती गोंय राज्य प्रदूषण नियंत्रण मंडळाच्या अहवालात एका वाटेन उदकाच्या प्रवाहाक आडखळ निर्माण जाल्ल्यान खारफुटीचीं झाडां नश्ट जालां अशें थळाव्यांचें म्हणणें। आनी हें करपाक कोणाचें पूण we are filing a police complaint on the department. We know who was JCB घेवन कोण नाचतालो हिंगा, कोण कॉन्ट्रॅक्टर कोण आहलो आमकांय खबर आहा। खंय एमएलएचे मनीस आहले काय कोण आहले, एमएलए चुकलोकच आसतालो हिंगा, एमएलए खबर ना हें ओपन करूंक जाय म्हणून हें जालें काम, हें ओपन करपाचें खबर ना तेका। आं हें मुद्दम केलां कित्याक तेंचे प्लॉट आहा थिंगा पुरयले हाडल्यान, कोणाचे कोणाचे प्लॉट आहा ते तेंकां बेनिफीट जावपाक हे सगळे मॅनग्रुव्स मारता। आनी आमी हे तेंचेर न्हू आमी पीडब्ल्यूडीचेर कंप्लेन फायल करतले, आयजूच करतलो हांव पुलीस कंप्लेन फायल, नाल्यार कोर्टान वचून तेंचेर एफआयआर करून हाडटलो हांव। हें हें नेग्लिजन्स, हें हें it is a plan negligence. आनी तो बांद मरे उंचो आनी वायंडींग रोड रे, तो येदो बांद मरे तें करून करून हुंय पावयला पळय मरे, कोणें माती घाल्ल्या ती म्हाजे फोटो आहा, जेसीबी कोणें उखडला तें, हांव सगळे फोटो वोटो लावपाचो आहा। बांदूय इलिगली वाडयला म्हणटा बांद is आमी आतां पळय सीआरझेड लागता, सगळे लागता, सीआरझेड लागोना फ्रॉम that point तो पळय आमचे ते स्लूस गेट्स आहा पळय त्या पॉयंटाक सावन सीआरझेड लागता मरे। आं तुवें सीआरझेडाची परमिशन घेयना कोणाच टॅनंट एसोसिएशन आतां कितें म्हूण सांगून तुका, सगल्यांक बांदून दवरलेलें आसा, कालापूरकारांक बांदून दिला ना आमी बोवाळ करता। कितले म्हयने जाले ओपन केला हो हो रोड पळया मरे तुमी कितें रे हो आतां 3 म्हयने पासून 4 म्हयने पासून जावंक ना मरे। आनी हे हालत पळय ह्या रोडाची कितें ती, हो हो कलवट म्हणटा हेका खंयचे इंजिनियर, आनी आतां तो खंय आनीक जॉयन करपाक आनी एक टेंडर घाल्ला तेणी वयर आनी वयर जॉयन करपाक। ते कितें कोल्ले मनीस हाडून दवरले आमच्या दिगंबरान रे, आं दिगंबर कामत मरे पीडब्ल्यूडी मिनिस्टरू, मागीर कोल्ले मनीस दवरल्या रे सायबा पीडब्ल्यूडीन। आमी पूण आमी हेजेर कंप्लेन करतले आतां. But what could be the reason for the mangrove died? Mangrove, see, there is a report from them saying that the culvert was blocked with the mud. So what they are saying is that there is no flow of water. So when there is no flow of water, salinity उणी जाली. So see, this is done in connivance with people. It is not ते कोणें चिंतून केलां हें. हें आतां तरी आतां कलवर्ट चालू जालो, हें ओपन करपाक कितें प्रॉब्लम आहलो तेंकां? Bureau report, Gomantak TV. Catholic Association of Goa हांणी प्रस्तावीत विदेशी योगदान दुरुस्ती विधेयक 2026 खर विरोध करून गंभीर घटनात्मक हुस्को उक्तायला. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांकां बरयल्ल्या सविस्तर पत्रांत हे विधेयक फाटीं घेवपाची मागणी केल्या. ह्या विधेयकाक लागून भारतीय संविधानांतल्या मुळाव्या हक्कांचो भंग जातलो आनी लोकशायेच्या मुळाव्या रचणुकेक धोको निर्माण जातलो असो आरोप संघटनेन केला. When the Prime Minister himself is seeking help, there is every right for every other citizen to seek help. They can ensure that that money is not used, misused for any other thing. But to say that if there is some fault in the financing of this, receiving the fund or the running of that institute, that they will take over that institute from and clinch it into their own hands and run it according to their, is not correct. To snatch it from the hands of this institution is not the right thing to do. And that is what we are protesting. We had initially sent a letter to the Home Minister protesting against it, against that bill. But now we have sent a letter to the President of India. We have emailed her yesterday demanding that this is actually a constitutional challenge. This is challenging the Constitution because the basic doctrine, basic structure, doctrine of the Supreme Court is being challenged because they are hitting at the foundation of the growth of the nation. It is they are hitting at the foundation of the fundamental rights that are enshrined in the Constitution and which is not called for. So we have told the President she should intervene because she is the head of the Constitution, is the caretaker of the Constitution. It is implied by the President that she should see that nobody touches the Constitution, nobody tries to play foul with the Constitution, and therefore we have appealed to her to intervene and get this bill withdrawn immediately. The key functionaries are governing bodies, managing committees, and controlling authorities of societies, trusts, trade unions or associations or individuals. Understood? In that, in clause H and even political parties, which means an association of body of individual citizens of India registered with the Election Commission of India. Okay. Similarly, it talks about press and registration. So press are covered in that. And then it talks of places of worship. In clause 7, clause 57, it talks of places of worship. So any, it doesn't say Christian place of worship or Muslim place or Buddha, it's just places. So it comes even Hindu places of worship. And when they talk of foreign contribution received, it says received by such person and the assets created out of the foreign contribution shall stand permanently vested in the designated authority under subsection 5. So you see, anything, even a bus today, if it is created as an asset out of 1 lakh foreign funds and 14 lakhs of local funds, that will be considered as funded by foreign contribution and will go into the hands of the government. So this is what we are trying to point out. Gomantak Today hey bulletin हांगाच सोंपता. हांव सुमिता तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.